देव बरोबर वाढदिवस मेजता उपकार आठवणेची दोन उतरां उलोवंक आशेतां. पहिल्यान हांव दर्या देवाक अर्गां पटयतां हो बागी दीस म्हज्या आनी प्रदीपाच्या जिवितांत फावो केल्ल्या खातीर. आज हांगासर काराच्या कार्याक येवन म्हजेर आनी प्रदीपाचेर देवाची आशिर्वाद मागल्या मनादेक बाब जॉसेफ मार्टिस हांचो हांव उपकार बावरतां. हांव देव बरें करूं म्हणटां. म्हज्या मामी डॅडीचो आनी प्रदीपाच्या पापा मम्मीचो आमकां मोगान तशेंच जतनेन बागयल्यात. हांव उपकार बावरतां म्हज्या धाकटूचो ताच्या मोगाक आनी सांगातपणाक तशेंच प्रदीपाच्या धाकटू वनीचो आनी बाय भावजीचो. हांव उपकार बावरतां म्हज्या मायेचो, मावांचो, मावशेंचो, बापूचो, आकयचो आनी सर कजिन्साचो. हांव आज उगडास काडटां म्हज्या आबांचो आनी तेगा बापूचो. आज ते आमचे संगी नान तरी ते आमचे पासून सरकाटां आशिर्वादां वतून आसात म्हणपाक येता आनी तांच्या आत्म्याक ससना विशय मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटां आमच्या सर वाड्या घरांचो, गुरकारलेचो, इस्ट मंत्रांचो, तिरगज गवळी परिशद उपाध्यक्ष श्रीमती शीला डिसोजा आनी कार्यदर्शी श्रीमान डेन्झल पेंटो हांचो. आमकां बरें मागिल्ल्या श्रीमती लविना रेगो हांचो हांव उपकार बावरतां. आमचे कार्य चलोवन व्हेल्ल्या कार्यनिर्वाहक श्रीमान विक्टर कोरेया, आपुरबायेचे बॅकड्रॉप तशेंच बेदी सोबयल्ल्या श्रीमान जेराल्ड कॉन्सेसो, रुचीक जेवण वदकसून दिल्ल्या फॅमिली कॅटरसाचो, फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या क्लिक फॉर यू मँगलोर हांचो, आमचे कार्य सोबयल्ल्या DJ प्रज्वल सिक्वेरा, साऊंड आनी लायट्स वदकसून दिल्ल्या फ्लॅश इलेक्ट्रिकल्स हांचो सर्वांचो उपकार बावरतां. आमच्या उतराक पाळो दिवन आमच्या ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूंक म्हणटां.